हातुर्लेची रुपेश चोपडेकर आणि रिया चोपडेकर ही घो बायल उसगांवां एका सोयऱ्यागेर गेल्ली। उसगांवां वतना रिया ही दिवचलच्या बाजारांतल्या 2 दुकानांचेर गेल्ली। तेन्ना भांगर आशिल्ली पर्स बॅगांत आशिल्ली। दिवचलच्या बाजारांतल्यान भांगर गायब जाला असो दावो रिया आनी तिचो घो रुपेश चोपडेकर हांणी केला। हे पर्शीत भांगराची कांकणां, पाटली आनी हेर वस्तू तशेंच रोख रक्कम आशिल्ली अशी माहिती बुधवारा रातीं चोपडेकर घो बायलेन दिली। रिक्वेस्ट केला हांव कितें आता कोणी हाडून दिवचे आमी कोणाकूय कितें आहा तें आपूण दिता तेका कितें पोलीस कंप्लेंट जाल्या पोलीस कंप्लेंट केल्या पोलीस चालू केल्लो हांव पयरूय गेल्लो पोलीस स्टेशनार तपास चालू आहे. तपास चालू आहा तेंचो किती किती असले तातून किमती वस्तू किती किती म्हणजे काकणां, पाटली आणि कानातले असले आनी मागीर 7,000 आसली 7,000 मागीर साधारण हेचे टोटल कितले जातले? टोटल म्हाका दिसता 7 लाख जातले। शॉपार गेल्ले पळय थंय हांव कितें साडयांची हाडूंक गेल्ले पळय तेणें म्हाका सांगलें पयशे मोडचे ना म्हणून ते मागीर हें करता म्हणपा लागलो तो मागीर दी म्हणून सांगलें। मागीर हांव सोडा पिवंक गेलें थंय सोडा पिलें तिणें म्हाका सांगलें सोडा काडून ती काड तूं फ्रिजांतली म्हणून हांव ती काडून पिलें आनी थंय बॅग हांवें दवरलेलें सकयल ते बॅगान म्हजे पयशे हांवें कांकणां आसली, पाटली आसली, कानातली आसली आनी हेणें 6,000 दिल्ले। हेणें हांवें ते घातले ते बॅगान घातले काय ते सकयल हे जालें ते कोणें काडून दिवचे कोणाक मेळ्ळो जाल्यार दिवचें। गोमंतक टीव्ही खातीर दिवचलच्यान रिपोर्टर तुकाराम सावंत।